येस हांव आतां कामां मेथीन करता कित्याक हें पवित्र काम महाराष्ट्रान लग्नाक बिग्नाक वचपाक जाय कितें केल्यार भायर करया म्हाका वाटेर वचपाक जाय हें जें पीक काम जें आसा न्ही तें आमचें झेडपी सुवर्णा तेंडुलकर हेज्या माध्यमांतल्यान हें काम जाल्लें आसा ह्या स्मशानभुमीचें लोकार्पणूच न्हू स्मशानभूमी तो पळय हांगा लागीं तुजे कडेन बोर्ड आसा जाल्यार मातसो कॅमेरा घेवन येता 2014 आमी स्टार्ट केल्ली ती आमी काम करता आसतना कशें आसा की लोकांच्यो बारीक बारीक ज्यो पळय गरजो पळय आसा पळय न्ही ताजेर लक्ष दवरना पूण पर्टिक्युलरली हेजे बद्दल सांगता तुका हांव सुवर्णान आमच्या ह्या सावर्डे झेडपी मतदारसंघ म्हणून जो पळय आसा पळय न्ही ते प्रचंड प्रमाणात काम केल्लें बारीक बारीक प्रत्येक वाड्यार कितें ना कितें आसा जशें तरी तुमकां आतांच सांगलें पळय की आमी काले गेल्ली हांव खरें म्हळ्यार कशें आसा की लोकांक एड्रेस करपाक लागलो खूब जाण हांगासर जे लोक आसा पूण आतां परत आनी वेगळे एड्रेस करिना ते तुजे माध्यमांतल्यान ते सांगता हांव तांकां लोकांक कशें आसा की डिफिकल्टी आसा ती केन्ना केन्ना कितें आसा सांगना ओपन करिना एक दीस केन्ना कितें कार्यक्रम आसता तेचो पळय आसा न्ही तेंचो कितें आसा एक कोणूय मनीस ते मागीर सांगता सगळीं 10-12 कामां कितें उरल्यां ती सांगता ते म्हाजी तांकां विनंती आसा सगळ्यांक ही सगळीं कामां करून घेवपाक जाय तेंचो अधिकार तो कोणाचो लोकांचो ते कशें पंच त्या हेज्या वार्डाचो तेजो त्या पंचायतीचो सरपंच झेडपी आमदार म्हण मागीर हांव सगळें जर म्हजे कडेन कितें जायना जाल्यार हे सरकाराच्या माध्यमांतल्यान कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो मंत्री म्हण नाजाल्यार मागीर कशें आसा की आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे कडेन ह्यो गजाली व्हरोन आमी कशे पद्दतीन ते सुटावे जातले हेजे सदैव आमचे प्रयत्न आसता आनी त्या खातीर ह्या कामाक लागून हे एकूच काम न्ही म्हाका दिसता व्हडलीशी सावर्डे मतदारसंघाक असली जी पळय बारीक बारीक कामां पळय आसा पळय न्ही ती पावना प्रॉपरली प्रपोजल जे पळय पंचायतीचे मार्फत जावं एनओसी मेळपाक कठीण जाल्लें आसा अश्योच गोश्टी खंय मातसो डिले जाल्लो आसा नाजाल्यार शक्यतो झेडपीच्या माध्यमांतल्यान सुवर्णा तेंडुलकरान आमच्या भरपूर कामां केल्लीं आसा आनी प्रत्येक कामां कशें आसा की गेले उपरांत ते कळटा आनी तुमी जे पळय मिडिया आसा ते मिडिया ते एक आमकां कितें आसा एक मेन साधन आसा की खंयच्या कामाचेर लक्ष दिवपाक जाय हांवें उदाहरण म्हणून तुका परत सांगता पयर आमचे उदय बाबाचे आमी कितें आसा की आमी धन्यवाद दिले ताका वागोण थंय खंयचे कडेन फुलाचो कटरो व्हिडिओ पळयले हांव नकळो सगळ्यांनी कोसळलेलो कळ्ळें पूण तो कोसळ्ळेलो केन्ना म्हाका खबर आसा खूब पयलीं तो मोठे मोठे लिडर आसलेले थंय 2012-13 कोसळ्ळेलो तो त्या उदयाक पट सांगले म्हाका जाल्यार कितें 1 वर्स जालें म्हणून तेन्ना म्हाजे पत्रय आसा म्हजे कडेन बरयल्लें हांव येयलो पेपरांनी वचून तुमकां खबर आसा PWDक दिल्लें पत्र आसा म्हजे कडेन एक्नॉलेज केल्लें पत्र आसा 2013 कर म्हणटे पूण ते कितें दुसऱ्या पक्षाचे व्हडले व्हडले मोठे मोठे सामके मेन लिडर आहा ते कांय जाप करना ते उदयाक फुडें काडटा वावडे ते करा ते घाल म्हणून सांगता कळ्ळें तुका रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा म्हणून सगळीं कामां आमी कंटिन्युअसली करता कळ्ळें तुका आतां कशें हेज्यात फाल्यां सकाळीं आतां ते काम आठवडे दिना ते जालें ते काम आमी घेतल्यार कितें दीस जालो हांव प्रत्येक कडेन म्हजी बारीक नजर आसता ताजी श्रेय इल्लें तुकाय मेळना की उदय थंय गेलो आनी व्हिडिओ काडलो पूण दुसऱ्या आठवड्यात ते काम कंप्लीट जालें तुकाय मेळपाक जाय कित्याक तुजें श्रम आसा आमचें काम कंटिन्युअसली आसता तें कशें जाता एकदां कावळो बसलो आनी फाटीं मोडो म्हण कांय करतलें तशें जावपाक जायना त्या खातीर हांवें तुका सुद्दां बरोवन कित्याक लागून सांगलां सांगपा फाटल्यान कारण इतलें की लोकांनी तें पॉझिटिव्हली घेवपाक जाय हांवें तें पॉझिटिव्हली घेतलो कळ्ळें तुका आतां पॉझिटिव्हली कित्याक घेतलो हांव कंटिन्युअसली थंय जेन्ना पळय तें काम करता न्ही तेन्ना म्हाका खबर आसा आतां इन बिटवीन केन्ना समज केन्ना ते मिडिया कडेन वचपाक जाय लोकांक कळपाक जाय शक्यतो कशें आसा ह्या मतदारसंघाक जे पळय तुमी जे पळय कोण पळय मिडिया पर्सन्स आसा ते सगळ्याक भोंवोन असल्यो गजाली ज्यो पळय खंय खंय उरलेल्यो आसा आनी खंय करपाची गरज आसा ते जर नजरे जर हाडले जायत जाल्यार तें जातलें बेगीन जातलें त्या खातीर सगळ्यांनी मेळोन असलें काम आमी करुया अशी म्हजी तुमचे कडेन विनंती आसा केल्लें आसा आनी आज हांगा ही स्मशानभूमी आसा ती लोकार्पण केल्ली आसा जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी कमीत कमी खर्च वापरून आनी बरी क्वॉलिटी दिवन सगळ्यां पर्यंत आमी कशी कामां करतली हेजी सदांच काळजी घेतली वता आनी चडांत चड कामां कशी जातली हेजी सदांच काळजी घेतली वता हें करता आसतना म्हाका ह्यो लागपी 3 पंचायती आसतल्यो सावर्डे काले आनी दाबाळ ह्या 3 पंचायतींनी
आसा प्रत्येक वाड्यांनी डेव्हलपमेंट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी ज्या ज्या जाग्याचेर डेव्हलपमेंट करपाक मेळना त्या जाग्याचेर सावंड सिस्टम आसतले, खुर्च्यो आसतल्यो, अशें म्हणजे लोकांक ज्यो कितें उपयोगी पडटा अशें साहित्य आमी दिल्लें आसा. आमी भारतीय जनता पार्टी सदांच म्हणटा की अंत्योदय तत्वाचेर काम करप आनी तें काम करता आसतना भारतीय जनता पार्टीचे एक जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून समाजातल्या शेवटच्या घटका पर्यंत पावून तांचो विकास कसो जातलो हाची सदांच काळजी घेवन कामां केल्ली आसा. जिल्हा पंचायतीचें काम करता आसतना म्हाका सदांच सगळ्या पंचायतीचे पंच आसतले, सरपंच आसता, आमचो आमदार आसतलो, आमदारान सदांच म्हाका सहकार्य केल्लें आसा आनी ताका लागून आनी गांवचे सगळे लोक ग्रामस्थ म्हाका याद जायना की खंयचें काम करपाक घेतलें आनी कोणी तरी आडयलें अशें केन्नाच जालें ना. ताका लागून ही इतली डेव्हलपमेंटाची कामां आमकां करप शक्य जाली. भाऊचो तर आमकां सदांच सपोर्ट आसा आनी ताका लागून ही सगळीं कामां करप शक्य जाली. असंच सगळ्यांचं सहकार्य, सगळ्यांचे सपोर्ट सगळ्या अपेक्षा करता. गेली 2 टर्म म्हणजे फाटली 5 वर्सां आनी 5 वर्सां पूर्ण करता आसतना सगळ्यांनी म्हाजेर जो विश्वास दाखयलो त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान आभारी आसा. आनीकय खुबशीं कामां आसात, तांचें आतां इनॉग्रेशन जावपाचें आसा. दाबाळ स्मशानभूमी कंप्लीट जाल्ली आसा, ताचें लोकार्पण करपाचें आसा. दाबाळ शाळे कडेन स्टेज जाल्ली आसा. प्लस आमचे काल्या एक व्हडल्या मांडाचें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आमच्या काल्या आनी एक क्लब आसा ताचेंय बी रिनोवेशनाचें काम कंप्लीट जायत आयिल्लें आसा. आनी 2-3 कामां आसा ती पायपलायनीन आसा, तांचे ह्या दिसांनी टेंडर येवपाचें आसा. तो टेंडर येवन हातूंतल्यान चडांत चड कामां आमच्या मतदारसंघात करून आनी ती डेव्हलपमेंट कसो जातलो हाची काळजी घेवन काम केलां. सगळ्यांचे सहकार्यान हें शक्य जाल्लें आसा. सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.